दक्षिण गोंयच्या शेतकारांक एक बरी खबर. उदका वाळ नितळ केल्या उपरांत थळाव्यांनी ताचो जीर्णोद्धार करपाची मागणी केल्ली. उपरांत रोखडेच उदका संसाधन खात्यान कुंकळ्ळेंतलो न्हंयबांद कालवो उगडलो. हे कृतीक लागून शिंपणावळ सुदारतली आनी शेजारच्या जायत्या गांवांत उदकाची स्थिर पुरवण सुनिश्चित जातली अशी आस्त आसा खरी, पूण परत तशीच परिस्थिती जाली जाल्यार लोकांच्या मागणी उपरांतच संबंधिताक जाग येता वय. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कुंकळ्ळे न्हंयबांद आसात आनीक आमी सदां म्हणले कडेन आसा आनी सांगले कडेन आसा. कुंकळचे 12 बांद आनी 12 बांदा पैकी जो आसा तो न्हंयबांद आनी ह्या न्हंयबांदा वयल्यान जे बांद बांदतरेक उदक जें आसा हें सगळ्या ओसोळणा, वेळी, आंबेली, बेतूल ह्या गांवां पावता आनी हेचे खातीर सगळे लोक थंय शेत आनीक गोरवां आपल्याली पोसतालो आनीक तेजे जगताले. पूण हे काही वर्स जालीं हे ज्यो खळी पयलींचे ट्रेडिशनल ज्यो खळी आसात ह्यो बंद जाल्ले कारणान तांकां उदक पावून जालें म्हणटच त्या लोकांनी आनी त्याच बरोबर ती पयलींचे आमगे सरपंच आनी आतां पंच बरें हेणी एक इनिशिएटीव घेतलो आनीक तेणी ही ओपन करपाचो प्रयत्न केलो. तेणी जायते ऑथॉरिटी लेटर बरयली आनीक लास्ट आमी हांगा न्यूजूय केलो. पूण आज रोखडेच 3 दिसां भितर हें काम आज स्टार्ट केले कडेन आसा आनी हें काम जो पर्यंत ही खळी निवळ करपाना तो पर्यंत हें काम बंद उरपाना अशें तेणी सांगले कडेन आसा. आनी WRD डिपार्टमेंटान खरेंच बरें काम केलें कारण इमिजिएट एक्शन घेतलें आनीक जे लोकांनी सिवरेजीची पायप सोडले कडेन आसा हेजेर कारवाय करची म्हूण तेणी मागले कडेन आसा. आनी ही जी आतां ओपन करतले ती आमकां उदक आतां फूल मेळटलें, बांय भरतल्यो, शेत रोवपाक मेळटलें, त्याच बरोबर गोरवांक उदक मेळटलें. कित्याक गोरवां हेंगेली उदका खातीर मरताली पूण आज परते हो जे आसा हें परते ओपन जातकीर लोकांक बरेपण मेळटलें अशें म्हूण तेणी आज सांगले कडेन आसा. कालवो नितळ केल्या उपरांत थळाव्यांनी आनी शेतकारांनी बरीच मागणी केल्ली. न्हंयबांद हो कुंकळच्या 12 पारंपारीक बांदांतलो एक पंगड आसून ह्या वाठाराक शिंपणावळ उदका पुरवण करपाक ताचो महत्वाचो वांटो आसा. आतां कालवो उक्तो जाल्ल्यान वेळी, असोळणा आनी आंबेली ह्या गांवच्या थळाव्यांक आनी शेतकारांक शेतवडी खातीर सुदारीत आनी नेमान उदका पुरवण मेळटली अशी आस दवरल्या. फरेंच सगळे आमचे वेळे भाव, असोळणा आनी कुंकळी सगळे आमी एकठांय जावन हांगा आयिल्लेत आनी आमी पळोवन आमकां एकदम बरें दिसोंक ना. कित्याक उदकाची पायपां घालून सगळें उदक बंद जाल्लें. पूण आमी WD हांव गेले आनी आमचें सगळें काम टाकाटीक कमेस केलें. म्हाका दिसोंक ना इतली बेगीन आमचें काम जातलें म्हूण. पूण काम जालें आनी आमी सगळे एकवटान काम करूंक मुखार सरल्यात आनी आमचें जाल्यार पुरो हांव मागता. आनी तुमचे लागीं मी हांव मागता हें गोवाची पायपां मात सोडी नाका. हें आमचें ग्रीन गोवा आसतलें तें रेड गोवा जातलें ते भाशेन चोयात. आनी आमी हें सगळ्यांक हांव देव बरो करूं म्हणटा आमच्या भाव हांगा आसात ताका की तेणी जात तितले बेगीन पावर मागून हें कमेस केलें म्हूण. आनी कमेस करून आतां आमची शेतां बोतली, बांयो बोतल्योय तुका जायते भाशेन तुमच्यांनी उदक आपणूंक जाता. कितें त्रास जाताले पयलीं तुमकां हें बंद जाल्लें? आसूंक ना, बांय सुकताल्योय पयलीं सद्या बांय सुकताल्योय. मागीर आमकां शेत रोवंक मेळनासलें, आमकां गोरवां उदक पिवंक मेळनासलें, आमची सगळी मनजात मोताली. आतां हें तरी उक्ती जालें आमचें सगळें बरें जातलें. हांव तुमकां खरें खात्री दिता हें आमचें उक्ती जातलें आनी आमी उक्तें करून दाखयतलीं म्हूण हांव तुमकां भास दितां. आतां काम स्टार्ट केलां? आतां काम स्टार्ट केलां एके मिनटीक 3 दिसां मध्ये आमी काम स्टार्ट केलें. हें इम्पॉर्टंट आसलें. हें इम्पॉर्टंट आसलें, पुरवण आसलेलें. सगळ्यो पांड्यो पुरवण दवरल्यो. ह्यो 12 बांद पळय म्हणटा त्यो पुरवण दवरल्यो. आमचे फुलट्या पार आमकां लोक कितें म्हणटालो मातशें सुबे जेवलें जायत तूं 12 बांदा उदक पिवन येयलां कितें गो अशें म्हणटाले. आनी ते आमी आतां दवरल्यो सोपूत 12 बांदाचो उदक पिल्ली म्हूण आमी. आनी त्या पासत हांव मुखार सावन हांव हें करून कमेस केलां. हे आमच्या गांवच्या सगळ्या कुंकळे वेळेन आसोळणाच्या भुरग्यां बारात. लास्ट सॅटरडे आमी हिंगा इन्स्पेक्शन येयल्लें, जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें ऑफ आसोळणा, वेली, आंबेली, बायोडायवर्सिटी कमिटी आनी WRD. आनी तांकां दाखयलें आमी की आख्खी 315 मिटर्स नालो आसा तो आख्खो पुरोयला एनक्रोच बीच केलो आसा, रस्तो केलो आसा, जायत केलो आसा. सो तें फायनली AE आमगेलो WRD AE मारियो तेणें एक्शन घेयलें आनी आयज तो येयला थंय JCB घायल्यार आनी ट्रक बी हाडला तें आख्खें डिसेंट करपाक. आनी हें केलें म्हणटी आतां फायनली उदक थिंगसर नव्या बांदाक कसो सारकें उदक आमगेलें आंबेनी थोडें, साबू थोड्याक कसो आमगे मुखार बांयफळ थोड्या कडेन मागीर
हेणी बांगे थोड्या 500 बांग थिंगा सगळ्या पावतलें उदक आनी जायत लोकांक आमगे इकोसिस्टम पळय सद्या माड बी तांकां ह्युमिडिटी मेळटली आमी सदां चिंतताले उदक येयना कित्याक काय म्हणून सो आज फायनली पावतलें उदक थिंगा चोयात इट ऑल डिपेंड्स अपॉन हो कॉन्ट्रॅक्टर काम कितून करतो अगर ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम बरें करून जाल्यार उदक पावतलें आनी म्हगे पास्ट एक्सपिरियन्स प्रमाणे हांवें चोयलां की हो कॉन्ट्रॅक्टर मातशें बरो ना. कांय दिसा आदीं थळाव्या लोकांनी कालव्याची तपासणी करून उदकाचो प्रवाह कळाव करिनासतना परतून हाडचो अशें अधिकाऱ्यांक उलो मारिल्लो. मागणेक जाप दितना उदका संसाधन खात्यान रोखडेंच काम हातांत घेतलें आनी कालवो उक्तो केलो आनी शेतकी हंगामा पयलींच शेतकारांक सुटका मेळ्ळी. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सारिका नागवेकार.